मोगाच्या भावांनी बहिणीनो माते वाचो वांजेल अध्याय 24 वर्ल्ड साळिसांनी 2 तावन आमी आयकता देखून तुमी जागृत रावा खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेनात. ह्या ओपारेन जेजू आमकां सांगता विस्वासी आनी अविस्वासी साकरा विशान, कश्टी या नसती साकरा विशान. मोगाच्या भावनान बहिणो असली एकली स्टेला बाय म्हणली स्त्री ती परगांवांत इस्रायलांत वावर करताली. सुमार 12 वर्सां तिणें इस्रायलांत वावर केलो. दीस आनी रात म्हणल्या बरी ती वावर करताली. तितेक जावन तिचो पती तिचे तावन पयस जाल्लो. तिची म्हणली एकलीच दुव आसली आनी त्या दुवेक बरें शिकाप दिवच्या पासत आनी तिचेंच म्हणलें घर जागो करच्या पासत ती परगांवांत इस्रायलाक थंय पावली आनी मस्त कश्ट कावन तिणें थंयसर वावर केलो. दीस आनी रात म्हणल्या बरी ती वावरली. आपल्या भुरग्याक तिणें एक बरो फुडार दिलो. त्या भुरग्यान ग्रॅज्युएशन केलें आनी मास्टर्स केलें आनी आतां तें एका बऱ्या कामार तें आसा. तशेंच तिणें आमच्या कुडयाळ शारांत एक जागो घेतलो आनी थंयसर घर बांदलें. सकयल तिका रावंक वयर 2 धाकटीं घरां भाड्याक दिवंक. आनी तिच्या कश्टाचो फळ जावन ती तिच्या मिसावांत संपूर्ण जाली. ती एक कश्टी साकर सेवाक जावन वावुरली आनी तिका आतां मस्त तृप्ती आसा. तशेंच मोगाच्या भावनान बहिणो लॅन्सी म्हणलो एकलो भुरगो आसलो. दुबळ्या कुटुंबांत तो जल्मालो. ती उठूक 5 जाणां भुरगीं, ते एक चरके, 2 जाणां भयणी. लॅन्सी शिक्षांत मस्त हुशार आनी त्या पासत मस्त कस कान तो शिकतालो. PUC करता आसतना कॉमर्सान ताका लँक मेळिल्लें आसा आनी त्या वेळार ताच्या घरच्यांनी ताच्या फिरगज विगारान सर्वांनी ताका पाठिंबो दिल्लो आसा. सबासकी पाठयल्ली आसा आनी ह्या लॅन्सीक एक उद्देश आसलो, आपूण जिवितांत वयर येवंक जाय, म्हज्या घरच्यांक वयर हाडूंक जाय, तांकां बरें करूंक जाय. त्या पासत ताणें BCom आनी CA केलें आनी CA करून थोडो तेंप तो व्हडल्या कंपनींत फायनान्स मॅनेजर जावन ताणें वावर केलो आनी सुमार 10-12 वर्सां काम केल्या उपरांत ताचेंच अकावंट्स फॉर्म ताणें घडलें आनी तो म्हणटा, फादर, म्हाका म्हज्या जिवितांत मस्त तृप्ती आसा. दुबळ्या कुटुंबांत हांव जल्मालो जाल्यारय प्रत्येक जावन म्हज्या मेहनती वरवीं देवाच्या कृपे वरवीं आज एक फावंडार हांव पावलां. पळय मोगाच्या भावनान बहिणो, जेजू ह्या ओपारेंत विस्वासी आनी अविस्वासी साकरा विशान, कश्टी या नेस्ती साकरा विशान आमकां सांगता. त्या पासत आमच्या जिवितांत जांबरो आमी भुरगीं विद्यार्थी, जांबरो आमी तरणाटीं, जांबरो आमी काजारी, जांबरो आमी धर्मिकां. जेजू म्हणटा आमकां आमी कश्टी बुवापूरबायेचे साकोर या नसती अविस्वासी कांयच प्रयोजनां पडना तसले साकोरी जावंक साध्य आसा. कसलीं जावन आसात लक्षणां ह्या विस्वासी ह्या कश्टी साकराची, ह्या सेवकाची, ह्या सेवकीची. पयल्यान पयलें आमी पळयता कश्टी मनीस सुटसुटीत आसतात, संतोश बरी ते आसतात. खंयचेंय मिसांव खंयचेंय काम तांकां दिल्यार ते संपूर्ण एक पावयतात, कित्याक तांचे थंय मौन आसा, तांचे थंय काम करूंक आशा आसा.
आनी त्या पासून संतोशान ते सगळें काम करतात. दुसरें लक्षण आमी पळयता हार्ड वर्किंग, मस्त कश्ट ते काडटात. एक इल्लोसो वेळ तरी बिबाड ते करिनात आनी त्या पासून मस्त कश्ट काडून तांकां दिल्लें काम बऱ्या रितीन ते करतात. आयले वार एकलो भाव मस्कतान काम करचो तो आमच्या आश्रमाक आयिल्लो. ताका आतां 68 वर्सां, प्राय 68. मस्कतान तो एक ड्रायव्हर जावन वावर करतालो. आनी कितें सुद्दांनी ताका गांवाक वचूंक सोडिना. तो म्हणटा तूं बरो विस्वासी मनीस, त्या पासून हांगाच राव, तुका तांगच्या म्हणसर तुका हांव काम दिता. पळय मोगाळ भावन भयणो, केदाळ आमी मस्त कश्ट काडून बरें काम करतात. सबार जण आमचेर विस्वास दवरतात. आमकां सोडूंक तांकां मन जायना. तांच्या म्हणसर काम करूंक अवकाश आमकां वेळ मेळटा, आमकां अवकाश करून दितात. तशेंच आमी पळयता प्रत्येक जावन विस्वास साकराची लक्षणां जावन आसात. वेळ पाड करिनात ते. तांच्या फाटल्यान आमी आसा जाय म्हणना. खंयची एक जबाबदारी तांकां दिल्यार बऱ्या रितीन ते करतात आनी त्या पासून ते दुनियाक आनी हेरांक चड पसंदचे जावंक पावतात. तिसऱ्यान आमी पळयता एका विस्वासी साकराची लक्षणां जावन आसात प्रामाणीक. कसलोच मोस ते करना. देरांक प्रामाणीकपणान काम करतात आनी ते त्याच पासून चड आनी चड पसंदचे जावंक पावतात. चवथ्यान आमी पळयता ते जावन आसा जबाबदारेचे मनीस, रेस्पॉन्सिबिलिटी. खंयचीय जबाबदारी तांकां दिल्यार ते बऱ्या रितीन करतात आनी दुनियाक खंय जावन तांचेर विस्वास आसा तांकां दिल्लें काम बऱ्या तरान करतात म्हणून. आनी मुखलें आमी पळयता लक्षण जावन आसा तांचे उदार मनाचें. काम करूंक सदांच रेडी, आलसाय तांचे थंय ना. उदार मन, खंयचें काम दिल्यार, खंयच्या वेळार दिल्यार ते सदांच तयार. आनी सवें जावन आसा नवें चिंतप, नवें शिकोवंक ते सदांच तयार. पळय मोगाळ भावन भयणो, असलीं लक्षणां आमचे थंय आसल्यार, जावं पुरो एक हांव विद्यार्थी, जावं पुरो एक युवक हांव काम सोदून आसा, त्या एक कुटुंब चलोवचो मनीस हांव, या एक हांव रिलिजियस मनीस जावं पुरो, तसल्यांक आमकां बरे जबाबदारी मेळटात. कित्याक बऱ्या तरान आमकां दिल्ली जबाबदारी आमी करता. तर मोगाच्या भावन भयणो, जेजू म्हणटा विस्वासी कश्टी सेवक आमी जावंक जाय. हांव विस्वासी नश्टी साकोर ह्या सेवक आमी जावचे न्हय. कसलीं लक्षणां जावन आसात नश्टी सेवकाची, साकराची? पयल्यान पयलें आलसाय, लेजिनेस. ताका काम करूंकच मोड ना, घरांचेर बंदून रावचें. दुसऱ्यान आमी पळयता वेळ पाड करचें. खंयचेंय काम दिल्यार काम चोर म्हणटात, केल्यार केलें, ना जाल्यार ना. तिसऱ्यान आमी पळयता प्रामाणीकपण तांचे थंय दिसून येना. आनी चवथ्यान आमी पळयता जबाबदारी मेळ्ळीच ना आनी त्या पासून तांकां फुडेले जावं धनी जावन कसलीच जबाबदारी तांकां दिनात. आनी पांचव्यार आमी पळयता उदार मन ना. बगार तांणी कोडी काडचे, तें समाना हें समाना आनी एक्सक्यूज दिवचे. त्या जाल्ल्या वरवीं तांकां कोणी पातयना आनी सोम्यान तांकां नवें शिकोवंक आशाच ना. तर मोगाच्या भावन भयणो, आमच्या जिणेचेर आमी नदर घालया. आमच्या वैयक्तीक जिवितांत, आमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत, आमी काम करच्या जाग्यार, आमच्या फिरगजेंत, आमच्या समाजेंत कसले सेवक आमी जावन आसा. विस्वासी या कश्टी या बरे सेवक आमी, या अविस्वासी नश्टी आयज प्रेजनातले सेवक या साकोराक आमी. जर तर विस्वासी कश्टी हेरांक बरें करचें सेवक जाल्यार खंय जावन सर आमकां मानतले. सर आमकां आनीक हो भाव या ही भयण आमच्या सांगात आसूं दी म्हूण आशेतले.
तर मोगाच्या भावन बहिणो तुमकां समेशांक हांव बरें मागतां. सर आमी कस्ती बऱ्या मनाचे सवाक जावया आनी हेरांक आमी बरें करया आनी जेजून दिल्लो तो उलो आमच्या जिवितांत सदां काल आमी पाळया. देवाचें बेसांव आमी आपणावया. आमेन.